Toam ca ket nat surinai. Tuje korpin borung tu amche sobe
बितोल्यान आजीर झालेलो आसाय. तुका आमी स्विकारलेलो आसा आनी सदांच आमी तुका घेता तेन्ना आमी तशींच उरोना, पूण आमच्या आपस्वार्थीपणाक लागून आमकां तूं आमचें सवें आसाय म्हणून दिसून येना. कित्याक आमची उतरां आनी कोरण्यो तुज्यो सारकिल्ल्यो जायनासलेल्यो, पूण आतां सावन हें सगलें घडोवंक लागतलें. कित्याक तूं आमकां तुजे घोटायेन भोत्ताय. जीजस, वी थँक यू फॉर कमींग इन टू अस, एन्ड एवरी टायम वी रिसीव यू आर लायव्स कॅनॉट बी द सेम. वी आर स्लोली बट स्टेडली बिकमींग मोर लायक यू. इन आर सर्वीस ऑफ अदर्स इट्स नो लॉंगर वी दॅट डू इट, बट इट्स यू. वेन यू डू इट वी वील ट्रूली बी फुलफिल्ड. थँक यू लॉर्ड फॉर कमींग इन टू अस and for renewing us every day. May we give ourselves completely to you so that you can make best use of us, as you did St. Francis Xavier, Andrew Dunlak and their companions in Vietnam, Venerable Joseph Vaz and so many others. Thank you, Lord. Prarthuya. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्काराचे शक्तीन तुज्या चाकरांक स्वतान थीर कर. तुज्या पुता फाटल्यान आपलो कुरीस घेवन वेतोल्या आनी ताचे पासत कोश दोग भोगतल्या तुज्या बाबार्थ्यांक विघ्णा मदें संतोश दी आनी क्रिस्ती बाबार्थाक साक्षी दिवंक तशेंच प्रितीक मोगाच्यो करुण्यो करूंक घोटायेन भर. ही आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावीन. मी संतोश. तुमच्या आतांत असलेल्यो गोंयानच्यो लिफलेट्स तुमच्या कदेल्यांचेरूच दवरच्यो, कारण आमी येराय मिसांक तांचो वापर कोत्तेले. हांव फाल्यां आयतार सकाळचें मीस 5 वरांचेर सुरू जातोलें. नोवेनांच्या दिसांनी सकाळची मिसां उशीं जातोलीं. सो 7:15, 8:15, 9:30, 10:30 आनी सांजेचीं 3:45, 5:15 आनी 6:15 मीस इंग्लीश भाशेन जातोलें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमच्या आत अशें फुडें आल्तारव करुया. मोगाळा जेजू, बावार्थाचें जिवीत, बावार्थाचें जिवीत जिवंक, जिवंक मागणें करूंक, मागणें करूंक तशेंच तशेंच प्रिती मोगाच्यो, प्रिती मोगाच्यो कोरण्यो आदारूंक, कोरण्यो आदारून गोंयच्या आनी आमच्या सगल्यांच्या जिवितान हांवें जालां. तुजो खरो शीस, तुजो खरो शीस जावन जावन प्रिती मोगान, प्रिती मोगान सेवा करूंक आमकां आतां बास दिता. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. Sambalun sadaka.